नमस्कार. आम्ही अशा जाग्यार आसा युवा स्वराज स्पोर्ट्स अँड कल्चरल क्लब जो आसा हेंच्यांनी हांगसर दांडियाचो वर्कशॉप चालू केल्लो आसा आनी चालू केल्यार आयज सुमारे 5 दीस जाल्ले आसा. आयज आमकां खास मुलाखत घेवपा खातीर आमी येयल्ले, कारण हांगसरले जे शिकोवपा खातीर येता तेजें नांव जावन आसा प्रेरणा. सो सगळ्यान पयलीं तुमकां नमस्कार. कारण तुमची इंटरव्यू आमी करपा आसले, कारण इतल्याच खातीर की तुमी जेन्ना हांगसर शिकोवपाक येता खुबश्या लोकांक तुमी दांडिया शिकयता आनी शिकयता आसतना आमकां जाणून घेवपाक जाय की तुमचो हे कशें आसा, म्हणजे ल्हानपण कशें जाल्लें, पयलीं शिक्षण कशें आसलेलें. कारण तुम्ही ह्या स्टेजीर बाबा पयलीं म्हणजे शिक्षण जाय पडटा. सो कशें जाल्लें तुमच्या ल्हानपणांत? बेसिक ऍक्च्युली हांव पयलींच्यान मोठें पळोवपाक गेल्यार. सो पयलीं पेरंट्सांनी म्हाका ऍक्च्युली डान्सा घातिल्ले, भरतनाट्यमाक. हांव मोठें आशिल्लें म्हणून एक्सरसाइज जावपाक जाय म्हणून घातिल्लें. पूण वता वता तें इतलें आवड वाडलें की क्लासीन सुद्दां तशें कॉम्पिटिशन आसतालें आमचें. हांव बरें करतलें करून. तितून म्हाजो भाव सुद्दां सेम बॅचीन आमी. सो अशें करून करून आवड वाडलें. सो आवड वाडून ते मागीर आमी अरंगेत्रम म्हणून जे आमचें भरतनाट्यमान जाता तें केलें. आतां आमी MA केला तितून, दोगूय जाणांनी आमी MA केला भरतनाट्यमान. सो ते सुद्दां न्ही वयल्यान आमी इवन स्टडीजान सुद्दां न्ही हांव एमकॉम आनी BEd हांव काम करता एज अ मॅथ्स आनी डान्स टीचर दोन्ही म्हणून नुव्या ब्लूम्स इंटरनॅशनल स्कुलान. सो ते प्रमाणे आमचे ते वाडत गेले, ते इंटरेस्ट कशें आशिल्ले ते प्रमाणे आमी करत गेले. सो इट इज जस्ट बाय फ्लूक. आनी आतां जेन्ना आमी तुका हांगा पळयतात, गेल्ले वर्सा साकून पळयता तुगे सेकंड इयर हांगा, आनी तेजे मागीर कितें करता दांडियाचे? आतां हे शिकयता तूं, तेजे पयलीं कितें करता? म्हणजे बाकीचे जे सीजन आसता बाकीचे सीजन म्हळ्यार आमचे क्लासेस चालूच आसता. आमी भरतनाट्यम घेतात. PNP डान्स अकॅडमी म्हणून मडगांवान क्लासेस चालू आसता. आमचे फातोर्डा आसता, मडगांव माणपान बी क्लासेस घेता. सो सकाळी स्कुलान आसता, मागीर हांव बालभवन हितून काम करता, मागीर क्लासेस आसता. सो अशें आमचे दिसभर क्लासेस चालूच आसता. आनी प्रेरणा बाय, आमी जेन्ना आतां पळयतात की ल्हान ल्हान भुरगे सुद्दां हांगसर शिकपाक येता आनी खुबशे लोक, सुमारे 100 लोक म्हणपाक शकता आमी. सो हे इतल्या लोकांक शिकोवपाचे एक कशें कॉन्फिडन्स कशें येता तुमकां? म्हणजे शिकोवपाक म्हळ्यार तितली तकली जाय पडटा, कशें जाता हें? स्टार्टिंग हांव ल्हान आसतना न्ही म्हाका कम्युनिकेशनाचे खूब प्रॉब्लेम जाताले. आनी जेन्ना हांव शिकोवपाक स्टार्ट केलें पेरंट्सां वांगडा ते कम्युनिकेशन करून करून कॉन्फिडन्स आपोआप आयले ते. आनी जेन्ना तुमकां कितें कळटा ते शेअर करपाक तुमकां उमेद जेन्ना येता, ते हे सगळें सोडून दिता आमी. सो ते प्रमाणे म्हजे इंट्रस्ट वाडलो, ते प्रमाणे म्हाका भुरग्यांक शिकोवशें दिसलें, शेअर करूशें दिसलें जें म्हाका कळटा. सो ते प्रमाणे हांव शिकयत गेलें भुरग्यांक, आनी ते प्रमाणे हांव कम्फर्टेबल जावपाक लागलें. ओके. आनी आमी आतां पळयता कलाकार की आतां तुमचे सारके की कला येयली की फुडें जेन्ना वचून आमी कितें तरी एक मोठें करतले, तुज्या मनान कितें आसा मोठें करपाचें? म्हणजे म्हाका मोठें म्हणल्यार म्हाका जर तुमी गरबाचें विचारता जाल्यार म्हाका एक ग्रुप करपाचो खूब उमेद आसा. हांवें प्रतीक भाईक सुद्दां सांगिल्लें की म्हाका एक ग्रुप करपाक जाय म्हणून. यंग जे यंगस्टर्स आसा तांकां घेवन कितें तरी न्यू करून ग्रुप करून ते प्रमाणे म्हाका कॉम्पिटिशनान देंवपाक जाय. कळ्ळें. बरें स्वप्न आसा तुजें. सो जावनय तुजी साकार. सो तुमी थोडोसो टायम दिलो म्हणून देव बरें करूं म्हणटा. कारण आमी अशेच कलाकारांक आमच्या माध्यमांतल्यान आमी दाखोवपाक सोदता. खुबशे कलाकार अशे आसा की तांकां केन्ना कोणी दाखयलेंच ना, म्हणून आमी बारीक बारीक जावं पूण आमी करता. कळ्ळें न्हू? सो देव बरें करूं. बरें दवरता. ओके. सो आतांच आमी प्रेरणा कडेन उलयल्ले आसा, आनी प्रेरणा जी आसा ही प्रितेशाची भयण आसा. प्रितेश बाब, तुमकांय नमस्कार. पयल्यान पयलें नमस्कार. हय, आतां जे आमी तेजे कडल्यान म्हायती घेतली ते प्रमाणे तुमचें कशें हें आसा हितून की दांडिया शिकोवपा हितून कशें जालें तुमकां? एक्चुअली पयलीं आमी फर्स्ट शिकिल्लें म्हणल्यार रवींद्र मडगांवच्यान शिकिल्लें आमी. थंयच्यान आमी फ्युजन केलें, तोणया मेळ फ्युजन केलें, दांडिया आनी तोणया मेळ. सो ते फ्युजन घेवन मागीर आमचो इंट्रस्ट येलें दांडियान. सो तेजे मागीर आमी ग्रुप केले, मागीर कॉम्पिटिशन्साक गेले, मागीर कॉम्पिटिशनाक गेली, मागीर कामां लागले. कामां लागून ते सगळे मातशें थंड पडलें. सो इन पास्ट 7 years आमी फक्त वर्कशॉप घेता. आमचे ग्रुप आहलो पयलीं. सो आमी आतां ओन्ली मडगांवान आनी आतां कुडचरे आनी कुंकोळी सुद्दां वर्कशॉप घेता. कळ्ळें. आनी आतां तुमचे जेन्ना आमी पळयता की तुमी येवन हांगसर वेगळे वेगळे तरेचे दांडिया खेळपा शिकयता, सो तुमी येता आसतना वाटेर मागीर कितें उलयत येता, म्हणजे आयज कितें शिकोवपाचें, आयज कितें कारण हांगसर डान्सर
ऑलरेडी आमचे रेडी आसा कशी जाता ऍक्च्युली इट्स फॅक्ट आहे ते ऍक्च्युली फॅक्ट लाईक कित्याक लागून आम्ही सकाळच्यान काम करता सो आम्ही मेळटा ऍक्च्युली कारानच हांव पावलो क्लासीच्यान ते पावले क्लासीच्या आम्ही क्लासान कारान मेळटा आणि तेन्नाच विचार करता भुरग्यांक कितें शिकोवपाचें तशें सो आता केन्ना कितले मेळटा आमकां 15-20 मिनटां मेळटा सो येता कारीन करता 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 कोरियोग्राफ जाता आता जेन्ना तुम्ही एक कलाकार आसा कला कळटा म्हणजे कलाकार फुडें वचोन कितें तुमचो प्लॅन आसा म्हणजे मोठे करपाचे कितें तरी आमी ह्या हितूंतल्यान करतली अशें कितें प्लॅन आसता हय आमचो ऍक्च्युली PNP डान्स अकॅडमी आसा सो ते आमकां मुखार व्हरपा जाय सो आता आमचे ब्रांच कुंकोळे आसा फातोड्डा मडगांव रावफोंड आणि आमकां आता ऑल ओव्हर गोवा आणि इंटरनॅशनल सुद्धा वचपा जाय सो वी आर प्लॅनिंग फॉर दॅट अँड टू बी अ हायलायट हांव फर्स्ट मेल डान्सर भरतनाट्यम गोंयचो इन 2008 हांवें अरंगेत्रम केला सो तेन्ना तितले भरतनाट्यम नासलो सो नाव आता सगळे फ्लरिश जाता सगळे कडेन भरतनाट्यम अँड आय वॉज द फर्स्ट मेल डान्सर इन गोवा टू डू अरंगेत्रम ओके सो तुमचे मुखार लाईफ अशीच सक्सेस जावनी देव बरें करूं तुमकां थोडोसो टाइम दिलो म्हणून नमस्कार परत एकदा